आयज घोशीत केल्लो आसा. ह्या माध्यमांसून आमच्या तरुण कलाकारांक एक स्फूर्ती मेळटली आनी त्यांच्या कलेचो वाव फुडें येवपाक जाय. म्हणून आयज तांकांय बी एक प्रमोशन जावपाक जाय, तेंचे कलेन प्रमोशन जावपाक जाय. हो जो प्रयत्न केल्लो आसा हो सरकाराचो प्रयत्न लागून सरकाराचें अभिनंदन करता. सगळे कलाकार तांच्यांनी आपल्या जिवनान कशी तरी कला हांगान घेवची. आनी जशें आमचे संत तुकाराम म्हणटा, आमी कॉम्पिटिशन आमच्या आकाशाशी करपाचें आनी नाळ आपली जमनी कडेन जोडपाची. तशीच म्हणजे मनीस जो आसा तेणी आपले वृद्धी जावपाक लागून आपली ग्रोथ जावपाक लागून तेणी स्काय इज अ लिमीट अशें धरपाक जाय. आनी आपल्या जमनीचेर पांय दवरून हे जर प्रयत्न केले जाल्यार कलाकार हो नेहमीच सक्सेसफूल जावंक शकता, यशस्वी जावंक शकता. हांव ह्या मळाचेर ह्या माध्यमांसून सांगपाक सोदतां, कलाकारांनी आपल्या कलेचेर विश्वास दवरपाक जाय, आपल्यार विश्वास दवरपाक जाय, आपल्या कामाचेर विश्वास दवरपाक जाय आनी आपल्या कामान फुडें फुडें वचत रावपाक जाय. जेणे करून आमच्या ह्या गोमंतक भुमीचेर अनेक नवे कलाकार तयार जावपाक लागून यांची मदत जातली. देव बरें. तुम्ही नवे कलाकार म्हणटा न्ही, मुर्तीकारांक खूब हांगासर पुरस्कार मेळटा, पूण नवे मुर्तीकार सद्या गोंयांत तयार जायनात. बाकीच्या क्षेत्रांत जाता, पूण तुमी स्वता एक मुर्तीकार, पूण तशे मुर्तीकार नवे तयार जायना. जे कोण ऑलरेडी फॅमिलीच्यान जे कोणाचे आसा तेच जाता, नवे अशे कोण फुडें येना. हाका लागून आमच्या गोंय सरकाराची जी तयारी आसा वेगवेगळ्या क्षेत्रांसून फुडें काडचे. आतां आमची कॉलेज ऑफ आर्ट्स, ह्या कॉलेज ऑफ आर्ट्सान माती कलेचेरूय प्रशिक्षण दिलें वता. म्हणजे माती कलेन सुद्दां भुरगो जर ट्रेन जावपाची जर इच्छा आसा जाल्यार त्या सुद्दां माध्यमांसून तो कलाकार जावन घडोवंक शकता. अशे तरेचे जर इनर बिल्ड ताका जर डिझायर आसा जाल्यार तो आपल्या माध्यमांसून ही कला वाडोवंक शकता. आयज अनेक कलाकार जे पारंपारीक कलाकार आहात तेच्या बरोबर अनेक नवे कलाकार जावचे म्हणून गोंय सरकाराचो हो सुद्दां प्रयत्न यशस्वी ठरूंक शकता.